ऑनरेबल श्री प्रसाद लोलयेकर सर, म्हजे वांगडी डॉक्टर बालाजी शेणॉय आणि हांगा जमिल्ले सगळे प्रेस सुरू जाल्लें आनी हें काम सुरू जाल्लें म्हाका दिसता की नोव्हेंबर 2023 आनीक आयज बरोबर सादारण 1.5 वर्स जाल्लें आसा आनी एका वर्सा भितर ही कमिटी ह्या कमिटीन आमी अपॉयंट केल्ली आनी ह्या कमिटीच्या पयलीं आमी कपल ऑफ ओकेजन्स वी हॅड इंटरेक्शन विथ द वेरियस डिपार्टमेंट स्टेक होल्डर्स जे तज्ञ आसात तांचे कडेन हेरिटेज किंवा बाकीचे हेरिटेज टुरिजमाचे जे तज्ञ आसात तशेंच आर्किओलॉजिस्ट आनी बाकीचे साबार जे स्टेक होल्डर आसा आनी तज्ञ आसात तांच्या सगळ्यांच्या डिस्कशनाच्या तशेंच वेरियस स्टेक होल्डराचे तांच्या इनपुटा खातीर आनी तांच्या म्हायती आनी संकलना खातीर आनी ताच्या नंतर ड्राफ्ट कमिटी पर्टिक्युलरली डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय आनी डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी म्हाका दिसता की आमच्या गोंयानच भितर कन्सल्टंट अपॉयंट करनासतना पयले फावटी एक कॉम्प्रेहेन्सीव होलिस्टीक एप्रोच दवरून आनीक साबार विशयाचेर अभ्यास करून म्हणजे जी पॉलिसी फ्रेम करता आसतना तांणी अनेक जे पॉलिसी हॅज बीन फॉर्मुलेटेड बाय स्टडी आसात ताचो पूर्ण अभ्यास केलो आनीक आमचे गोंयचे जे अनेक पुस्तकां आसात आनीक आमचे दायज आसा हाचो पूर्ण अभ्यास केले नंतर ह्या पॉलिसीक हात घालो आनी तातूंत भितर डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी आपले बरे इनपुट्स दिल्ले आसा अभ्यासू वृत्तीन ही केल्ली आसा आनी डॉक्टर पांडुरंग फळदेसायांच्या अध्यक्षते खाली ही पॉलिसी आमकां आयली। ही पॉलिसी आमी जेन्ना म्हणटात ती गोवा स्टेट हेरिटेज पॉलिसी 2025 करतले, कशे तरेन रिस्टोर करतले, कशे तरेन आमी मेंटेनन्स करतले, हावजकीपिंग करतले हाचे पुराय डॉक्युमेंटेशन हातूंत भितर आसतलो। हो जर गायड एक फावटी वाचलो जर जाय जाल्यार आमचो स्कोप ऑफ वर्क आमी करतले। आतां हांव वता आसतना डिटेलिंगाक वचचे पयलीं ह्या पॉलिसीचो स्ट्रक्चर आनी ड्युरेशन आमी मेन्शन करता आसतना म्हणटात की पॉलिसी वील स्टँड फॉर अनदर 5 years। ह्या पॉलिसीचें इम्प्लिमेंटेशन करता आसतना ज्यो गजाली आमकां नजरेक येतल्यो ताचें आमी डॉक्युमेंटेशन दवरतले आनी 5 वर्सां नंतर आमी परत एक रेफर करून केल्ले आसात। लिगल एंड लेजिस्लेटीव फ्रेमवर्क म्हणजेच आमकां जे एक्ट्स जाय पडटले तातूंत भितर कॉन्ट्रोवर्सीस निर्माण जावपाक जायना। सेंट्रल आनी स्टेट एक्ट्स आसात ते आमकां कशा पद्दतीन जाय ह्या पॉलिसी भितर आमकां मेळटात। कोर हेरिटेज मॅनेजमेंट एरियाज म्हणजेच आमी कन्जर्वेशन करतले, रिस्टोरेशन करतले, प्रिजर्वेशन करतले, प्रमोशन करतले किंवा ज्यो गजाली रेवेन्यू जनरेशन कशें करतले, रेवेन्यू शेअरिंग कशें करतले हे सगळे आस्पेक्ट ह्या पॉलिसी भितर आमकां डॉक्युमेंटेड सापडटात। स्पेशलायज्ड गायडलायन्स फॉर हेरिटेज मॅनेजमेंट रेग्युलेशन एक्ट्स कशें करतले हे सगळें आहा। एक्शन एंड ओरिएंटेशन इम्प्लिमेंटेशन प्लॅन म्हणजेच आमी खंयच्या वेळार ह्या वर्साक कितले करतले, आमकां फंड्स एलोकेशन कितले जातले, आमी इम्प्लिमेंटेशन कितें करतले, एक्झिक्युशन कितें करतले हाचे प्रॉपर 5 वर्सां खातीर प्लॅनिंग करून प्रत्येक वर्साक आमी जे काम आमकां डिफायन केल्लें आसा तें घेवपाचो हो प्लॅनूय हातूंत भितर सापडटलो। म्हणजे बाकीचे जे आसा एनेक्शर, डेफिनेशन, रेफरन्सीस आसतलें की हें सगळें प्रोटेक्ट करपाक जाय। हेरिटेज एज इंटग्रल पार्ट टू आयडेंटिफाय एंड सस्टेनेबल ग्रोथ। मिशन कितें आसा, मिशन गोल्स कितें आसा तर आयडेंटिफाय, क्लासिफाय, कन्जर्व एंड प्रमोट द हेरिटेज ऑथेंटिकली, एनेबल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कोऑर्डिनेशन एंड एक्टिव्ह पब्लीक एंगेजमेंट म्हणजे आमचे एडमिनिस्ट्रेशनाचे कोणाक खंय कशेंच हें करनासतना ताजे इन्सेंटीव ओनर्स, सपोर्ट टू प्रायवेट ओनर्स, इंटिग्रेट हेरिटेज इंटू प्लॅनिंग, टुरिजम, एज्युकेशन एंड क्लायमेट रिजिलन्स। म्हणजे कोर ऑब्जेक्टीव जर कितें आसा जर जाय जाल्यार हें सगळें जातलेंच, प्रमोट करतले किंवा रिस्टोर करतले, कन्जर्व करतले, त्याच बरोबर आमच्या भुरग्यांक स्टडी करपा खातीर, रिसर्च करपा खातीर, हाजे रिसर्च पेपर करपा खातीर PhD, कल्चरल लँडस्केप, प्रोटेक्ट सेक्रेड ग्रोव्स, खाजन लँड्स, वेटलँड्स, रिवर्स, बायोडायवर्सिटी झोन्स। म्हणजे आमी हें सगळें म्हणटा आसतना कोणाच्याच खंयच्याच डिपार्टमेंटाचेर एनक्रोचमेंट करना आसतना आमचे जे दायज आसा ते सांबाळून दवरपा खातीर बाकीच्या डिपार्टमेंटाक भितर स्कोप आसतलो हे सगळे कामां। म्हणजे जेन्ना आमी वेटलँड्स म्हणटात, बायोडायवर्सिटी झोन्स म्हणटात, बाकीचे डिपार्टमेंटां करतले फावटी समरायज करपाक जाता। इनटेंजिबल हेरिटेज प्रमोशन म्हणजेच आमी बाकीचे इनटेंजिबल म्हणजेच आमचे जे हेरिटेज आसा, ओरल हिस्ट्री डॉक्युमेंटेशन, एखादे वेळेस संगीतान भितर आमचे एन्शंट काळान भितर शिगम्याची गीत आसतली, चौरंगी आसतल्यो किंवा सुवारी वादन आसतलें, ओवयो आसतल्यो, मणी आसतल्यो
किंवा लळीत आसतले, कीर्तन आसतले, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आयज मेळ्ळो आसतलो किंवा आमचो रोमटामेळ आसतलो, तालगडी आसतले, मोरुलो आसतलो, इंत्रूज आसतलो, फुगडी आसतली, धालो आसतले, तियात्र आसतली, कातरां आसतलीं, अशें जे आयज लुप्त जायत आसा नव्या जमान्या भितर. आनीक ह्या खातीर हांचें आमकां प्रिजर्वेशन करपाक जाय. आनीक दुसरें आमचें थिएटर आर्ट आसा, तातूंत भितर पेरणी आसतलो, जागोर आसतलो, रणमाळे आसतले, मुसळ खेळ आसतलो, दशावतरी नाटकां आसतलीं. हांव थोडेशें हाचें वर्णन करतां, पूण हाच्या भायर आमी सांगलां म्हणून तांकां शिकोवपाचें, जाणें करून हें प्रिजर्वेशन आनी फुडले जनरेशना खातीर आमचें दायज राखून दवरपा खातीर आमचे ह्या हेरिटेज पॉलिसीन भितर आमी स्कोप करून दवरतात. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल म्हज्या गांवांत आमी पयर देवूळ बांदता आसतना कांय मुर्ती मेळ्ळ्यो आनी तातूंतल्यान एक स्तंभ अशें, म्हणजे तातूंत भितर बिरगळ म्हणटात, बीर बलिदान जावं ताचे वेल्यान आमी जेन्ना इतिहासकारां कडेन पळयलें तेन्ना व्हरून आमचे बालाजी थंय वचून दाखयलें. त्या वेळार ताणें म्हणपाक लागलें की त्या जमान्यान भितर म्हणजेच कदंबकालीन सादारण 11व्या शेतकात तेन्ना आमकां ऋषीवन म्हणून त्या गांवचें नांव आसा आनी त्या ऋषीवनाच्या त्या न्हंयच्या कुशावतीच्या न्हंयच्या कांठार आमकां कार आरतींक मेळटा, बावलेचें मळ म्हणून मेळटा, थंय अशें मेळटात. ज्यो कांय गजाली आतां पर्यंत आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटा भितर त्यो प्रिजर्वेशन जावपा खातीर आयल्यो नात. अशें ज्या वेळाचेर खंयचेय प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आमचे कडेन घेवपा खातीर आमकां कितें कायदे करचे पडटात आनी कितें इन्सेंटीव दिवचे पडटात, पब्लीक पार्टिसिपेशन कशें करतात हाचेरय करतात. आमी शेळड्या जेन्ना ते सांबाळपा खातीर आमी प्रयत्न करतात. आनी हें सगळें करपा खातीर आमचे गोंयचें दायज संकलन स्कीम म्हणून ह्या हातूंत भितर एक स्कीम केल्ली आसा. अश्यो वेरियस स्किम्स येवपाक शकता कालांतरान. फॉर दी सर्वे म्हणजे हे गोंयचें दायज संकलन स्कीम म्हणजेच आमच्या प्रत्येक विलेजीन ज्यो कितें एंटिक्विटी आसा, सर्वे आसा, ताचो सर्वे करतले आनी ताची नोंद करतले आनी ताचो इतिहास कितें आसा ताचो रिसर्च करून ताचेर पेपर तयार करतले आनी ते त्या गांवचे जे भुरगे आसतले, त्या गांवचे जाणकार आसतले, ताका खूब पुराणांतल्यान तातूंतल्यान कदंबकालीन आसतले किंवा बाकीचे सगळ्यांक वचना पोर्तुगीज कालीन आसतले, ह्या सगळ्यांची राज्यां हांगा येवन गेलीं. आनी ताचे नंतर आयज आमकां पळोवपाक जाय पोर्तुगीज कालीन आयज अनेक प्रायवेट घरां आसात आनी तीं घरां कॉलेप्स जातात. आनी कांय वेळार प्रश्न येता की येदे व्हडलें गोंयचें दायज आसा, जाका हिस्ट्री आसा, तें अशें वगडावपाक जायना. पूण आमी जर ते तयारी आसा, जर जायत ओनरशीप तांचीच आसतली, कशे प्रकारे कितें करपाक जाता त्या पॉलिसी भितर ब्रॉड स्ट्रक्चर केल्लो आसा. आनी त्या वेळार थंय एखादे वेळेस सोसायटी स्थापन करपाचें, इंडिविज्युअल लेवलाचेर त्या ओनरा कडेन जबाबदारी दिवपाची आनी जमलेलो जो रेवेन्यू कलेक्शन जनरेशन आसा ताचें कशें वांटेक करपाचें. म्हणजेच ताचें फॉर दी प्रोटेक्शन ऑफ मेमोरियल फ्रिडम स्ट्रगल आमी पळयतात खुबशे फावटी विधानसभेन असोय आवाज जातालो की आझाद मैदान मेंटेन जायना, लोहिया मैदान मेंटेन जायना आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट कितें करता, आमचे चिफ्टेन मेमोरियल जे कुंकळी आसा 16 महानायकाचे स्तंभ आसा तो मेंटेन जायना. त्या वेळाचेर आमचें उत्तर आसतलें की हाका 100 वर्सां फॉर हेरिटेज हावजीस हांवें तुमकां सांगलें आसा की रेवेन्यू शेअरिंग मॉडेलान तांचो ओनराचो हक्क दवरून आमी सरकारा भितर तांकां भागीदारी करून कशें घेतले, अशे प्रकारचे ही पॉलिसी ओवरऑल ब्रॉड पॉलिसी आसा. हातूंत भितर आमी पळयतात की टँजिबल इनटँजिबल जे आमचे अजून प्रोटेक्शनान वालची मिरची पावडर एक्सेट्रा म्हणजे गोंयचे जे कितें पिकावळ पसून आसा आनी ते वेगळ्या रितीन आसा आनी ती इन्स्टिक्ट जायत आसा तांकां प्रोटेक्शन करपा खातीर ह्या पॉलिसीन भितर स्कोप आसतलो. आतां इम्प्लिमेंटेशन फ्रेमवर्क कसो आसतलो की इन्स्टिट्युशनल सेटअप, सेपरेट आर्कायव्ज एंड आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट एम्पावर्ड बाय लेजिस्लेशन्स हे प्रोटेक्ट करतले. क्रिएशन ऑफ क्रॉस डिपार्टमेंटल टास्क फोर्स, महत्वाची जे मॉन्युमेंट्स आसात, महत्वाची हिस्टोरीक स्थळां आसात, पोर्तुगीज काळान भितर ऐतिहासीक जाका म्हत्व आसा अशे सगळे ज्यो वास्तू आसात ताचें प्रिजर्वेशन करप आनीक ताचे ट्युरिजमाच्या एंगलांतल्यान किंवा इको ट्युरिजमाच्या हातूंतल्यान ह्यो ट्रेल्स करप. तशेंच स्टुडंट्स समिती अशेच पॉलिसी जेन्ना करतात त्यो आमी कोणाक तरी कन्सल्टंट अपॉयंट करून भायल्यान घेतात. आमचे गोंयचेच जे तज्ञ लोक आसात जांचे खुबशे योगदान ह्या पॉलिसी भितर आसात त्या सगळ्यांचे हांव खूब मनाकाळजांतल्यान देव बरें करून विशेश करून डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय
ह्या डॉक्युमेंटा ही एक आउटलायन आसता, ही एक पॉलिसी आसा. ह्या पॉलिसीच्या अंतर्गत आमी ज्यो स्किम्स करतल्यो त्या स्किमांनी पावपाचें. सगळेच एका बरोबर केन्नाच येवचें ना. इम्प्लिमेंट जातली. फॉर एग्जाम्पल ही पॉलिसी जरी आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटान केल्ली आसली तरी हेजें इम्प्लिमेंटेशन फक्त आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट करतले तशें ना, हेजें वेगवेगळे डिपार्टमेंट करतले. फॉर एग्जाम्पल नॅचरल ज्यो आमचे हेरिटेज आहात, देवराई म्हणात किंवा नॅचरल न्हंय म्हणात, अश्यो हे देव करतले. आतां आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंट जेन्ना खंयचीय समजा फोर्टाचें कन्जर्वेशन करपा खातीर जेन्ना आपलो प्रोग्राम तयार करतले तेन्ना ते सगळे फोर्ट एनलिस्ट करतले. जेन्ना कोण आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंट हेरिटेज हावसिसाचें जेन्ना कन्जर्वेशन करपाक सोदतले तेन्ना ते एनलिस्ट जातले सगळ्यो. त्यो We will invite the applications. ना ते आसा न्ही, एलिस्ट्रेटिव्ह लिस्ट आसा ना, पॉलिसी भितर आसा ना. हे तुमची हे तुमकां आमी ताच्या भायर एड जावपाक शकता. हय हय हे लिस्ट पळय हा, हे टेंटेटिव्ह लिस्ट हें दिल्लें आसा. आतां भितर टेंटेटिव्ह लिस्ट आमी दिला, हे टेंटेटिव्ह लिस्ट केल्लें आहा. पूण जर कोणी समजा आयडेंटिफाय करून हाडटा बाबा हे पळय हें एक हावज उरला म्हण, जाल्यार तो जेन्ना पळय प्रोग्राम इम्प्लिमेंट करतले तेन्ना ते गव्हर्मेंट डिसिजन घेवन ताकाय इन्क्लूड करपाक शकता. त्याचे खातीर प्रोविजन केल्लें आसा. ह्या हातून एक टास्क फोर्स कमिटी केल्ली आसा, इंटर डिपार्टमेंटल. दीस इज जस्ट फॉर प्रेस ब्रिफींग. एक्चुअल पॉलिसी जी आमी हेचेर घातला, आमी नोटिफाय करतले, तो गजेटाचेर ती मेळटली डिटेल. प्रोटेक्टेड सायट्स आतां हे Because we are concerned, this policy has come. म्हणजे आमकां कन्सर्न आसा म्हणून सच अ क्वेश्चन. वाय ओनली वी? एवरी